डिमांड आसा तुमी तो ट्रान्सपोर्ट हांगा ऑफ करून दवरलेलो आसा कितें डिमांड आसा तें जाल्यार वास्कोचो आमचो सारको तसो हांवूय येयलेलो आसा आमचो जैन जाल्यार पार्टी रिप्रेझेंट करता तो येयलेलो आसा तुजे कडेन आयकपाक सोदता कितें तुमची एक्टिविटी कितें आसा दादा सर आता गेली कितलींशीं वर्सां जाली हो ट्रान्सपोर्ट जो बॉक्सायट कोल आनी अदर प्रोडक्ट्स जे आसा ते सिटींगसून मुवमेंट जाता तुमकांय खबर आसा आनी जे पोल्युशन आमचे जे लोक सोंसतात न्हू कितें ते हॅजार्डस पोल्युशनान लोक दुयेंस सुद्दां पडोंक शकता वाचून तुमकां खबर आसा कोविडाच्या टायमार सुद्दां कशे केसीस वाडलेले पडले सो आयज परिस्थिती आमचे कडेन ही परिस्थिती आउट ऑफ कंट्रोल जाल्ली आहा आता हांगासरूच ज्या जाग्यार तुमी उबे आहात न्हू हांगासर 5 दीस तेंच्यांनी उदीक मारूंक ना आनी हे पोल्युशन आमी 5 दीस जाले खातात कितें पोल्युशन बोर्ड जर सपोज पोल्युशनाचे लोक हांगा येत न्हू कितें जाल्यार तांकां पोल्युशन कंट्रोल न्हू मातसो तेंचो जो एरो आहा तो रेडार वयतलो दिसता इतलें पोल्युशन जाता सो आमचो एक सिंपल डिमांड सर की सिटींच्यान ट्रान्सपोर्टेशन जावंक जायना आनी आमी जावंक दिवचें ना कित्याक सांग आयज पळय हांवें पयर म्हाजे प्रसार माध्यमांतसून हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केल्या इंडियन ऑयलाची गेट आहा मेन रस्त्याचेर टँकर भायर भितून येता कितें मागीर ते कसले लिक्वीड कसले हॅजार्डस हे करता तें आमकां खबर ना पेट्रोल आसूंक शकता आनी कितें आसूंक शकता एक्सिडंट जालो जाल्यार कितें बरें वायट जावंक शकता तेच सिटींच्यान आमोनिया वयता मागीर फुडें फीश मार्केट आहा वेजिटेबल मार्केट आसा हॉस्पिटल आहा एफोर्डीस हॉस्पिटल आहा तेचे फुडें पावले काय मागीर 2 स्कुलां आहा कितें आनी हेच्या पयलीं एक्सिडंट जाल्यार फायर ब्रिगेड हाडून रक्त जें आहा न्हू तें आमकां रस्त्या वयले क्लीन करचें पडलें ही परिस्थिती पळय हांवें एक बायल ट्रका पोंदा येयल्ली पयली न्यू वाड्याची की पळोवन अक्षरशः वायट दिसता सारकें ऑन द स्पॉट गेली चिंता तेची जाणीव तुमकांय आसता सो आयज आमी सारको ठाम निश्चय केला की आमकां आमच्या वास्को सिटींच्यान ट्रान्सपोर्टेशन वो कोल बॉक्सायट अदर प्रोडक्ट जे आमकां नाका म्हणून ओके आनी ही आमी रिक्वेस्ट आतां 6 दीस जाले हांगासर आहा तुमकांय खबर आहा 6 दीस लागले तुमकां हांगासर येवपाक सो तुमी कितें आहा तें आमकां सांगा जो मेरेन आमकां एश्युरन्स मेळना कमिटमेंट रिटर्न कलेक्टरा कडल्यान की जे ट्रान्सपोर्टेशन आहा ते त्या गेटींच्यान 1 नंबरासून भायर सरता जाल्यार तो मेरेन आमी हांगाच्यान हाडपाक ना पत्र आमी आतां 6 दीस जाले 6 दीस 5 दीस लागले तुमकां आमचे प्रॉब्लेम आयकपाक हांगा येवपाक मातशे पयलेच दिसा तुमी येयले जाताले पयलेच दिसा समज तुमी येयले तेच दिसा प्रॉब्लेम सॉल्व जावपा जाय तुमी आमकां हांगा 5 दीस कित्याक बसयले तें खबर ना आनी स्पेशली वास्कोचे MLA म्हटल्यार दाजी तुवें तरी आमकां येवन हांगा सपोर्ट करपाक जाय कित्याक हे ट्रान्सपोर्टेशन आहा न्हू टोटल वास्कोंतल्यान वयता आनी वास्कोच्या लोकांक चड प्रॉब्लेम जाता आनी वास्कोचो MLA तूं आत्तां दादान सांगला भाशेन सगळी वास्को ही मेन सिटी जाल्ली आहा गोवाची म्हणजे आनी आमची सगळ्या लोकांची म्हटल्यार तुवें हांगा मातसो आमकां येवन सपोर्ट केल्लो जाल्यार तेच दिसा तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक आनी पात्रावाक सुद्दां आमी आपयल्लो म्हाका खबर ना तुमी कशे खंयच्यान कामान बिजी उरले समज हे इतली इम्पॉर्टंट इश्यू हो आमचो इश्यू तुमकां इम्पॉर्टंट दिसना तुमकां खंयचो इश्यू इम्पॉर्टंट दिसतलो तेही कळना आतां तुमी आमकां कशें हेल्प करतले तेही कळना आतां कितें आहा तुमचेर प्रेशर येयला म्हण तुमी हांगा येयला आमी आतां कितले दीस जाले आतां खंयचें ट्रान्सपोर्टेशन बंद दवरला खंयचें आनी आतां वास्कोची सिटी क्लीन आहा आनी आमकां जाय की हो ट्रान्सपोर्टेशन असोच बंद दवरलो की हेच्या खातीर तुमी आमकां हेल्प करपाक आनी तुमी कशें हेल्प करता तुमी कशें तुमच्या हायर ऑथॉरिटी वांगडा उलयता ते तुमचेर आहा म्हटल्यार आमकां जाता तितले बेगीन रिजल्ट दी तुमकां हांगा तुमी हांगा पळयलां आसतलें हांगा कितलें पोल्युशन आहा आनी हांगा MPT अडानी JSW उदीक मारपाचें बंद केलां कित्याक आमी हांगा डेमॉन्स्ट्रेशन करता आमी हांगा एज्युकेशन करता आमी हे ट्रक हाडयता आतां फुडलें कितें आहा तें तुमी सांगा आमकां तुमच्या कडल्यान आमकां कसो एश्युरन्स मेळटलो जेन्ना हो प्रॉब्लेम स्टार्ट जालो तेन्ना फर्स्ट दिसा हांवें MPT फोन करून सांगला 1 नंबर भायर सरलो पडतो आमी एज्युकेशन जेन्ना केल्लो जाल्यार आमी सगळेच रस्त्यार देंवतले आनी सगळेच बंद करतले म्हणून सांगिल्लें आमी येवना कित्याक तेन्ना CM गेल्लो गुजरात उदयपूर सगळे पण आमकां कितेंय डिसिजन घेतला न्ही पयलीं आमकां विचारचें पडटा नाल्यार आमीच बंद केलें जाल्यार अशें जावपाक ना पळय हो पोर्ट आसा पोर्टानसून कार्गो वतलोच बरो वतलो वायट वतलो वतलो आमचें फर्स्ट हें कितें की आमी पोल्युशन स्टॉप करप कार्गो स्टॉप करप हें आमचें हेतून पोल्युशन सामकें सपोज स्टॉप जालें जाल्यार म्हाका दिसता खंयच्यानूय आमी फुडलो विचार करूंक शकता आतां तूं म्हणटा न्ही अजून पर्यंत जे आमचे एक्सपिरियन्स आसा अजून पर्यंत जो कार्गो आमच्यान भायर सरता न्ही ते कितलेंय आमी सांगलें न्ही जाल्यार ते स्पिलेज जाताच सारकें
ती स्पिनर्स खंय स्टॉप जायना. सो हांवें तांकां सांगिल्लें पूण खंय तरी आमकांय वयल्यान नादाक जाय. सो आमी CMाक राविल्ले. CM काल पावला आनी कालूच आमी पटकन CMा कडेन उलोवन CMान आज आमकां दनपारां नाल्यार फाल्यां सकाळीं आमची मिटींग दवरता. तो ताणें आमी फक्त इतलेंच तुमचे कडेन आमकां प्रॉब्लेम कळ्ळो, आमकांय प्रॉब्लेम खबर आसा. आमी MPTक तशें स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन्स दिल्या जो पर्यंत तें जायना सॉल्व कसलोच कार्गो भायर सरचो ना. पूण हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता फाल्यां भितर कितलो निर्णय जातलो ताचे वयर आमी डिले करूंक जायना. तें पोर्ट एक्टिविटी आमी पयर पळयलां की हो पोर्ट जो आसा तो सगळ्यांचे पोट पडटा सारकें रॉंग जाल्यार रॉंग म्हणटा पोट पडटा. आमी पळोवपाक कितें जाय आमच्या लोकांक वास्कोच्या लोकांक नाल्यार पुंचाच्या लोकांक पोल्युशन खावचें पडपाचें ना. तें आमचें मेन हेतू आसपाक जाय. नाल्यार पोर्ट सपोज आमी हांगा सगळेंच स्टॉप करत जाल्यार पोर्ट आमी थंय शिफ्ट जातलो. सो आमी मेन आमचें हेतू कितें तोय बी झगडटा कित्याक पोल्युशना खातीर. आमी ताजे विडियोज पळयता, आमी ताका एप्रिशिएट करता कित्याक तो एक लेजिटिमेट कारणां खातीर झगडटा. सो आमी आज तुमकां इतलेच तुमचे फक्त डिमांड आयकपा येयले. आमकां खबर आसा तुमचे डिमांड. आमी फक्त राविल्ले आमचे मुखेली काल पावला. आमी आज आनी फाल्यां दोगूय जाण मेळून आमकां नाका कोणाक ताकाय म्हणल्यार पोल्युशन नाका म्हाकाय पोल्युशन नाका. फाल्यां भितर दिसता आज कितें पळय डिमांड्स आसा हे CMा कडेन प्लेस करून हाजेर तोडगो म्हणजे इन द इंट्रस्ट ऑफ वास्को मुरगांव दाबोळे कुट्टाळे सगळ्याक म्हणजे गोंयकाराच्या हितान पळय कितें निर्णय आसतलो तो आमी तुमकां सांगता. सो म्हणल्यार इश्यू आसा कितें ते दीस तुमी कितें बघतो जाल्यार आमचे वास्को आमदाराक त्या दिसता ताणें क्लियर केलो स्टँड आपलो प्रेसाक कडेन उलोवपाक कितें बाबा आपल्या घरातून नाका ताणें आपलो स्टँड क्लियर केलो. सो कसल्या ट्रान्सपोर्टच्या लोकांक त्रास जातले ताणें क्लियर. सो अशें ना कितें आमी रावले तशें सांगलेलें आसा अशें आमकां अजून CMा कडेन मिटींग जावना. तेन्ना कडेन काल तेन्ना उलयल्या उपरांत आमकां कळोन येयलें CMान सांगलें तुमचो जो विशय आसा तुमचो आमकां इश्यू कळो. आमकां फक्त इतलो थोडो टायम दी आयचो दीस दी आमी CMा कडेन परत वचून तुमचो बाबा डिमांड असो असो आसा म्हणून आमी तेजे फ्रेंड मांडटा. हांव आनी वास्कोचो आमदार कृष्णा सांगता आनी तेजे कडेन मांडून आमी कितें सोल्युशन काडून आयच्या दिसा भितर आनी फाल्यांच्या दिसा भितर तो सॉर्ट आउट करपाचो फुल्ल तुमकां एश्युरन्स दिता. सो त्या पर्यंत हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता तुमी हांगा वचून मातशें मूव जाया म्हणून ट्रान्सपोर्टेशन हें जावन ट्रान्सपोर्टेशन म्हाका एक सांगता आमी ट्रान्सपोर्टेशन केलें. हांव तुमकां एक्चुअली CMा कडेन उलयता न्हू आयच्या दिसा भितर हांव सॉर्ट आउट करपाक सोदता. ना मात्र हांव एश्युरन्स करची तुका की इन फ्युचर जावचें ना. हांव म्हणटा हांगाच्यान आमी मूव जाले हांगा कोण हांव ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जालें बरें आमचें टोटल एज्युकेशन फेल. आमी 5 दीस हांगा रावलो झिरो जालो. आमी तेच म्हणटा पयलीं तुमी आमकां एश्युरन्स दिया. पयलीं CMा कडेन वचून डिस्कशन करा कितें कितें आउटकम आनी मागीर आमी हांगाचें मूव जायना. तशें आमी आयज आमी फिक्स करता. आमचे सगळीं जाणांचो स्टँड क्लियर आसा. पोल्युशन आमकांय नाका. आमची भुरगीं हांगाच आसा, आमचे बायलो हांगा आसा, सगळे फॅमिली हांगाच आसा, सगळे आमचे फ्रेंड सर्कलूय हांगा आसा, सगळे कितें आमचे हांगाच आसा. सो पोल्युशन आमकांय नाका. आनी हांवें पयलीं ताणें सांगलां हांव प्रत्येक टायम म्हाका प्रायस जाता तेन्ना हांवें क्लियर केलां की आमकां सिटीन नाका. आतां तशें पळोवपाक गेल्यार म्हाका सिटीन ही एरिया लागता. सो आमी कितें सांगलां तांकां तुमी आमकां एक कॉन्क्रीट प्रपोजल दिया बाबा तुमी कशें पोल्युशन स्टॉप करतले. तुमचे कडेन कॉन्क्रीट हाजे पयलीं ताणें कितले फावटी आमकां सांगलें की बंद करता हें तें जावना. सो तुमी एकदां कॉन्क्रीट तेन्ना तुमकांय आपयता आमी तुमकांय आपयता आनी सगळे सपोज कन्विन्स जाले मागीर आमी करूं. गाजीबा तूं कॉन्क्रीट सोल्युशन दी म्हणटा न्हू कॉन्क्रीट सोल्युशन दिता फॉर द टायम दी खंयचो फॉर द टायम ते सगळे प्रोसिजर आहा न्हू ते फॉलो करता सगळे प्रोसिजर. पूण मातशें चड टायम गेलो न्हू परतून आपलें तशें. आतां तुमी न्हू सांग हें आतां वयता न्हू तें सगळें सांगतलें सारकें अप टू डेट इतलें कितें दुकान बरयलां न्हू 50 मेजर 20 मेजर सगळें घेतलें तें सगळें सांगतलें. कलेक्टरा फुडल्यान पळ तुमच्या बॉडयो फुडल्यान पळ सगळें सांग करता ना न्हू 1-2 दीस नाल्यार 1 वीक करता मिनिमम. परतून आहलें तशें पण तेन्ना कितें करपाचें तसो प्रेशर घालया न्ही तांचेर. प्रेशर परतून परतून आमी तेंच्या फाटल्यान आतां रावपाक पडल्यान सगळें सोडून ना न्ही ती आमची जबाबदारी आमी घेता जबाबदारी. ओके आनी एक इशू आहा पळय तुमकां दोगांय आमदारान आमी सांगता एक रिक्वेस्ट करता आनी ह्युमॅनिटी ग्राउंड्स जे भितून आतां हो इशू कसो आनी केन्ना सॉल्व जाता तो आमकां खबर ना. जे ड्रायव्हर आनी क्लिनर आहात न्हू परिस्थिती हेंची सारकी वायट आनी आमकां ते पळोवपाक बरें दिसना. ते भायर येता आनी रडटा बिडटा तेंचे कळ्ळें तुका. एटलिस्ट तेंच्या खातीर तरी हो इशू सॉल्व जावपाक जाय. आमी रावले आमी जेयता खाता सगळें केलें आमी उपाशी ना हांगासर. आमी फक्त एज्युकेशन केल्यार आमकां फूल पोल्युशन जाता पण तेंची परिस्थिती सारकी वायट आहा. हांव म्हणटा डायरेक्ट हांव आज फाल्यां भितर हाजेर सोल्युशन 100% काडून तुमच्या मुखार येता. आमकां हांगा भितर बेगिल्ल्या बेगीन सोल्युशन काडलेलें आमी त्याच खातीर हांगा बसना न्हू. तुमी हांगा आयज येयले आमकां खूब बरें दिसलें
जावं येयले ते खूप बरें जालें आमी एक डायलॉग आयकलेलो आहा सगळ्या जाणां भगवान के घर खंयचे रे देर है अंधेर रे जावं बाबा लेडी येयले म्हटले येयले बाबा स्टेटमेंट केलें आणि त्या स्टेटमेंटाच्या आधाराचेर आमकांय बरें पडलें बाबा वास्कोचे लोक सपोर्ट करतले सो आता ती तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्ही सीएमान सांगून जाल्यार जे अथॉरिटीज आहात एमपीटीज आणि कोण आहा तांकां सगळो प्रॉब्लम सॉल्व करता इन्शुरन्स केल्ले दाजी बाबान स्टेटमेंट केल्लो बेस्ट आहा दाजी बाब संकल बाब ते दिसाक येयले येताले जाताले पूण तेन्ना आमी तुमकां कितें सांगपाचें आमकां सीएम नाम आसलें न्ही पण ते 4 दिसांनी परते येता सो आतां आमकां आयचो दीस दिया न्ही आमकां दोनूय आमदार आमी एश्युरन्स दिता की आमकां आयचो दीस दिया तुम्ही जर रावपाक सोदता तुम्ही कंटिन्यू करा आयच्या दिसा भितर तुमकां कितें सोल्युशन जाल्यार फाल्यां पर्यंत आमकां टायम दिता फाल्यां सांजचे भितर आमकां टायम दिया फाल्यां सांजचे भितर रावया सोल्युशन जाय कितें प्रॉब्लम जाल्यार परत आमकां सर्दीक लागतले मुखार दाखोवपाक लागता ताका लागून 5 दीस आमी काडला ताजे 5 दीस काडला न्हू आमी पळय आमकां नाका कित्याक बेश्टे हांगा समज ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जालें बेश्टे प्रॉब्लम जातले मागीर आयडीन ते कित्याक ते बेश्टे आमी हांगा रावला एक दीस रावया कितें तुमी आमकां एश्युरन्स दिता न्हू सीएम वांगडा डिस्कशन करून कितें ते रिजल्ट हाडटा क्लोज करवा सारको आणि नाका परत परत ते तुमकांय त्रास जाता फाल्यां कितें जालें बरें वायट लोक कितें म्हणटा ते एज्युकेशनाक बसलेले आयज एक्सिडेंट जाला आमदारान सपोर्ट केला तो हें नाका कळ्ळें तुका 16 टायराचे ट्रक ते मातसो आयचो दीस दिया तुम्ही बोलता तुम्ही पुन्हा सांगता तो सांगता किती पहिले कोण राजे उलयता शंकर शंकर बाबा आयज तुमी हांगा एज्युकेटराक मेळपाक आयल्या आनी तुमी तांकां कितें रिक्वेस्ट केलो एक दिसा टायम मागला कितें म्हणजे कितें एश्युरन्स आमी तुमी दिवंक सोदता आनी कितें सांगूं सोदता तो आयज हो 6वो दीस जालो आमचे एज्युकेटर बसलेले आसलेले एज्युकेशनान तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट हांगासून वास्को सिटीसून जावपाक दिवपाना म्हणून ते बसलेले आनी तेजे लागून जो कोल्ड ट्रान्सपोर्ट बॉक्सायड जे पोल्युशन जाता म्हणून ह्या निमताक हे कारण घेवन तेंच्यांनी हे एज्युकेशन केलेलें बट आयज आमी हांगा मुद्दाम हांव आनी आमचो वास्कोचो आमदार मुद्दाम येयलेले आसा हांगा तांकां मेळपाक आनी तांकां तेंचो प्रॉब्लम कितें आसा तो विचारपाक लागून आनी तेंच्यांनी जे प्रमाणे आमकां सांगलेलें आसा आतां की बाबा तेंचो इश्यू आसा जी गाडयो सिटीनसून वयता आनी जे पोल्युशन जाता तेजे लागून तेंच्यांनी ते एज्युकेशनाक बसलेले सो आमी तांकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हांव आनी वास्कोचो आमदार दोग जाण आमी आयज सीएमाक मेळटले जी ऑथॉरिटी आसा एमपीटी जावं बाकीची कलेक्टर जावं आमचे एसडीएम जावं तांकां सगळ्यांक घेवन हेंचे कडेन उलोवन आमी कितें तरी सोल्युशन काडपाक लागून ट्राय करतले म्हणून सांगलेलें आसा तांकां आनी त्या प्रमाणे आमी तेंचे कडेन टायम मागलेलो आसा रिक्वेस्ट केलेलो कितें तुमी बाबा हे एज्युकेशन बंद करा म्हणून बट तेंच्यांनी म्हटलें तुमी पयलीं सीएमा कडेन उला आनी तेजे उपरांत मागीर कितें तें डिसिजन आमी तुमकां सांगता म्हणून सो आयच्या दिसा भितर हांव आनी आमचो वास्कोचो आमदार वचून आमी सीएमाक मेळून ऑथॉरिटी घेवन आनी कितें तें क्लॅरिफिकेशन शंकर एज्युकेटरांनी स्टेटमेंट केलो की 6 दीस तुमकां कित्याक लागले येवपाक 6 दिसां नंतर आयले तुमचें उत्तर कितें आशिल्लें तांकां आयज 6 दीस असो न्हू तो इश्यू आसा पळय तो इश्यू फक्त कितें आमच्या हातीन नासलो कित्याक ती ऑथॉरिटी जी आसा ती एमपीटी ऑथॉरिटी आसा दुसरी जी आसा ती आमचे बाकीचे गव्हर्मेंटाचे आसले सो आमी आतां गव्हर्मेंटा कडेन ऑलरेडी काल मेळोन सीएमा कडेन मेळोन आमी डिस्कस केला सीएमान आमकां तो एक्झॅक्ट तेंचो कितें डिमांड आसा तो आपल्या फुडें नात त्या प्रमाणे आमी सॉर्ट आउट करून घेता म्हणून सांगलेलें आसा सगळं बाब हे जे ट्रान्सपोर्टेशन आहा ते मदीं आमी पळयताले की वयल्यान चालू जाल्लें ते परत सकयल्यान कित्याक येयलें अशें तुमकां दिसता कितें खबर आहा पळय म्हाका जे पर्यंत नॉलेज आसा ते पर्यंत तेंच्यांनी एक न्यू हें काडला ऑर्डर काडला आनी त्या ऑर्डरा भितर अशें मेन्शन केलेलें आसा की हेनफोर्थ सगळो ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो गेट नंबर 9 स्टार्ट करचो म्हणून अशी एमपीटीन ऑर्डर काडला म्हणून हे हांगा गेट नंबर 9 हे स्टार्ट जालेले एक्सेप्ट अमोनिया टँक बाकीचो जो ट्रान्सपोर्टेशन आसा तो गेट नंबर 9 वयतलो आनी त्या प्रमाणे आतां म्हाका दिसता एक 15-20 दीस जाल्लेले जो ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जाल्लो तेजे उपरांत जेन्ना हांकां कळ्ळें तेंच्यांनी फुडाकार घेवन एज्युकेटर जे हांगा बसलेले आसा तेंच्यांनी घेवन हो स्टॉप केल्लो आसा संकल्प बाब तुवें जशें इलेक्शना पयलीं सांगलेलें आनी मागीरूच सांगलें तुमचो स्टँड जो कोलाच्या अगेन्स्ट जो आहा तसोच आसतलो पूण सद्या ती परिस्थिती दिसून येना तुमी कित्या खातीर तुमचेर आवाज अशी म्हाजो स्टँड आनी म्हाजो मॅनिफेस्टो आनी जो आमचो स्टँड आसा पळय अजुनूय म्हाजो तोच स्टँड आसा कित्याक वी डोंट वॉन्ट कोल पोल्युशन हो म्हाजो तेन्नाच्यान स्टँड आसलेलो म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून वचो आनी आमच्या पार्टीचो जो भारतीय जनता पार्टीचो स्टँड तोच आसा की आमी पोल्युशन जावपाक दिवपाना वी वील सी दॅट द पोल्युशन आसा तें आमी कंट्रोल करतले म्हणून
आमी तेज्या लागून आयज जो इश्यू आसा जो एजिटरांचो जो इश्यू आसा तो पोल्युशनाचो इश्यू आसा तेज्या लागून आमी तांकां मेळपाक गेले. काल जेन्ना मोवीन दिनून एक स्टेटमेंट केली की हांगा डोम टायप हे करून घेवपाचें तेंच्या कडल्यान जावं लिडर्सांनी हांगासून तेंच्या कडसून ती सर्वीस करून घेवपाक जाय बिकॉज पोल्युशन जावपाक जायना. हेचेर तुमी अडानी जावं जे कोण आहा तेंच्या कडून ऑलरेडी हांवें मिटींग घेतलेली आसा. जिंदाला कडेन मिटींग ऑलरेडी म्हजी जाल्लेली आसा आनी तांकां आमी सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की हेन्सफोर्थ बाबा तुमी जर हांगा बिझनस करपाक सोदता जाल्यार हो बिझनस तुमकां ते डोम घालून तो तुमकां बिझनस करचो पडटलो आनी तेज्या लागून तुमकां थोडें इन्वेस्टमेंट करचें पडटलें. ते खंय तरी इन्वेस्टमेंट करचें पडटा म्हणून ते फाटीं सरलेले आसा. जो मोवीन सरान जो स्टेटमेंट केलेलो पळय आमी ताका टोटल बॅक करता. आमी ताका टोटल सपोर्ट करतात कित्याक हांगा जो पोल्युशन जावचो न्हू म्हणून हो ड्रोन सिस्टम हो येवंक जाय हांगा. पूण तुमी जो आतां जे तुमचे प्रोटेस्टर आहात तुमचेच खंय तरी तुमचे वोटर्स सो हांगा जे MPD तुमकां आयकना काय कितें अशें कितें कित्याक बिकॉज तुमी रस्त्यार आयज येवचे पडले तुमचे वोटर्स. पळय आयज आमी एक रिप्रेझेंटेटीव आसा लोकांचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून आसा. अशें आयकना म्हणून जावंक शकना आमी सांगूंक शकना कितें आयकना म्हणून जायना. तांकां खंय तरी आमकां जेन्ना लोकांचो डिमांड आसता आमकां लोकांचे डिमांड सॉर्ट आवट करपाक लागून ऑथॉरिटीकूय आमी कन्विन्स करतले हो इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट करूंक जाय म्हणून. आनी म्हाका फूल विश्वास आसा की ऑथॉरिटी सुद्दां हेजेर खंय तरी सहमत जावन हेजो सोल्युशन हाडटली. ताजे तुमी कितें सांगता ओवरऑल हेचेर? गेले 4-5 दीस एजिटेशन चालू आसा आनी ज्या दिसा एजिटेशन चालू आशिल्ल्यान ताजे पयलीं बी आमी MPD कडेन टेलिफोनिकली आमी क्लियर केला की तुमचो खंयचोय सपोज तो हें आसा कार्गो जाल्यार तो सिटीनसून व्हरचो न्ही म्हणून 2-3 कारणां खातीर. कित्याक वास्कोचे रस्ते आज खूब धाकटे आसा. आमचे लोकल पॉप्युलेशनूच वाडल्या, लोकल गाडयो वाडल्या. तातूंत भितर ते वता आसतना एक तर एक्सिडेंट्सांक हें पोल्युशनाक म्हणजे सगळ्या सायडीन सिटींतल्यान व्हरता आसतना त्रास आसा. आनी ब्रिज स्पेसिफिकली पोर्ट कनेक्टिविटी खातीर बांदला. तो आज ब्रिज रेडी जाला. सो सगळो कार्गो आसा तो तेवटेंतल्यान व्हरचो हो आमचो फर्स्ट डिमांड आशिल्लो. सेकंडली तेवटेन व्हरता पासून आसतना आमचो वास्कोचोय गांधीनगर शांतीनगर तो सगळो भाग लागता. थंय सगळी रेजिडेन्शियल एरिया आसा. सो आमी ताका सांगिल्लें की तुमचे कडल्यान फूल प्रूफ प्लॅन आमकां तुमी पोल्युशन स्टॉप कशें करतले हें आमी दी म्हणून सांगिल्लें. ताच्या मागीर एजिटेशन जालें. आमी एजिटेशन जालें त्या दिसा CMाक सांगिल्लें. CM तेन्ना उदयपूर गेल्लो कन्वेन्शनाक. तो काल आयला. काल येतकूच ताणें आमी ताचे कडेन परते मेळपाक गेले तेन्ना आज ताणें डिमांड्स तांचे कितें आसा ते सांग म्हूण सांगलें. तांचे डिमांड्स आसा ते आमकांय खबर आसा. पोल्युशन जावचें न्ही हो सगळ्यांचोच डिमांड आसा. हातूंत भितर कसलेंच दुमत ना. पोल्युशन स्टॉप जावपाकूच जाय. पूण हो कसो आसा हो पोर्ट आसा. हो आज वास्को पोर्ट आसा हाजेरूय खूब जाण पोट भरता. सो आमचे फर्स्ट क्रायटेरिया आसा की पोल्युशन स्टॉप जावपा जाय म्हणून आनी ताजेर आमी भर दिवन आसा. ताजेर आमचें स्टँड क्लियर आसा. सो म्हाका दिसता ह्या 2 दिसां भितर गव्हर्मेंटाचो स्टँडूय आमकां कळटलो. पोर्टान पोल्युशन जे आसा ते स्टॉप करपा खातीर कितें कितें काळजी घेतले. थोड्या एजिटेशनांचे एक म्हणणें आशिल्लें की एकदां कितें जाता की ते पयलीं सांगतात सगळे मागीर करना म्हणून. सो 7 दीस करनासतना परमनंट सोल्युशन कितें येतलें जशें काल मोवीन सरान सांगलें की डोम स्ट्रक्चर हें करचो म्हणून. सपोज फाल्यां अदानी कडेन मिटींग जाता आसतना अदानीन सांगलें आपूण डोम घालता म्हणून जाल्यार तो पोल्युशन सोल्युशन परमनंट जालें. सो हे सगळे इश्यू घेवन आज तांणी आमकां आज ते मेळ्ळे. तेय बी कन्विन्स जाल्ले आमचे हाजे वयल्यान आनी आमी तांच्या फाटल्यान उबे आसा आनी आमी फूल मुरगांव तालुक्याच्या लोकां फाटल्यान आसा. आमकां मुरगांव तालुक्याचे लोक चड इम्पॉर्टंट आनी त्या खातीर पोल्युशन न जावचें हाच्या खातीर सगळे स्टेप्स आमी घेतले. बाब आतां मायनींग खंय तरी चालू जावपाचें ते ट्रान्सपोर्ट चड वाडपाचो आनी हालींच तुमी एक मिटींग घेतलेली विथ द ट्रान्सपोर्ट आनी एक ओवर रॅम्प करपाचो चिंतलेलो जावं वास्को सिटी कंजेस्टेड जावपाक जायना म्हणून ते खंय पावले बिकॉज तो रॅम्पाचो हो वीक नाल्यार नेक्स्ट वीक आतां क्रिसमस आनी न्यू इयर आयलो म्हणून मिनिस्टरान सांगलें एकदां इन्स्पेक्शन करी आनी तोय स्टार्ट जातलो. सो पोर्ट कनेक्टिविटी एक सारकी जातली म्हणजे होय ब्रीज आनी तोय ब्रीज म्हणजे अप-रॅम्पूय जातलें आनी हांगा पोर्टान येता तो 9 नंबराक येता तोय ब्रीज जातलो. सो दोनूय ब्रीज जाले सपोज खुबशे प्रॉब्लेम्स आमचे सॉल्व जातले. ताजी MPD खातीर येदो व्हडलो रस्तो बांदलो. आतां रस्तो बांदलो आनी ते 9 नंबरांसून सिटीनसून गाडयो सोडटा म्हणटले हेका तूं कितें वोट दितलो? मनमानी अशी दिसना तुका? मनमानीच तांची. म्हणून आमी पयले दिसा पसून तांच्या फाटल्यान सांगली सिटीनसून आमी तुमकां ट्रान्सपोर्टेशन करून दिवचें ना म्हणून. सो सरकार कितले स्ट्रॉंग रावतले आनी सिटीनसून पोल्युशन जावंक जायना? सरकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून येदो व्हडलो तांचे खातीर पोर्ट कनेक्टिविटीन ब्रीज बांदला न्ही. सरकार लोकांचे हाचे खातीर सिरियस आसा म्हणून 500 कोटी मोडून तो ब्रीज बांदला न्ही. सो आतां ओन्ली एक इट इज अ मॅटर ऑफ टायम म्हणटा तशें की हो सगळो बिझनस जो आसा तो थंयच्यान सुरू जातलो. अजिबात सिटी कंजेशन बाकीचे पोल्युशन उडयलेत पूण जेन्ना हो मेन रोड हायवे चालू जातलो तेन्ना मांगूर सारकें जंक्शन बर्णापुरी जंक्शन जावं निवाडे जंक्शन हेच्या खातीर तुमचे कितें प्रयत्न आसतले? बिकॉज
थिंगाय खंय तरी एक्सिडेंट जावपाचें परत वाडटलें तेचेर तुमी कितें ना सिग्नल सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तें आमचें पोल्युशन स्टॉप करपाचें. सेकंडली सगळे डायवर्ट तेवटेंतल्यान करपाचे. ह्यो 2 गोश्टी सगळ्यांत म्हत्वाच्यो आसा. बाकीचे पळय बारीक बारीक आसा पळय खंय एक्सिडेंट जावपाक शकता, खंय आमी स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय, खंय ट्रॅफिक पुलिसान मॅनेज करपाक जाय, हे सगळ्यो सेकंडरी इश्यूज आसात. मेन 2 इश्यूज आसा ते पयलीं सॉर्ट आउट करता. दादा शंकरबोलजी तुमी 6-7 दीस जाले तुमी आयज हांगा प्रोटेस्ट करता तुमकां कितें दिसता कितें सोल्युशन गावलां अशें? आयज हे दोनूय आमदार येयल्यात न्हू 6 दिसांनी टायम मेळ्ळो तांकां. ओके सो आयज 6 दिसांनी हांगा पावले. तेंचें म्हणणें आहा खंय सीएम नासलो पळय हांगासर तेच्या खातीर डिले जालो. तेंचें डिस्कशन करपाचें आसलें. सो आयज आमकां तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला तेच्या आपल्या हायर अथॉरिटीज आहा तेंचे कडेन उलयतले ते सगळ्यां कडेन आनी हो इश्यू आहा तो सॉल्व करतले. तुमकां कितें दिसता वेदर दीस इश्यू विल रिजॉल्व दीस इश्यू तुमकां? सॉल्व जायना जाल्यार आमी हांगाच बसतले न्हू. हांगासर कॉम्प्रमायज ना. हांगासर कॉम्प्रमायज ना. दीस इज फूल स्टॉप. इफ सपोज सॉल्व जायना कितें हांगासरूच कंटिन्यू करतले आमी. कित्याक सांग आमी इतलीं वर्सां जे सोंसला न्हय सिटींच्यान एकूच इश्यू आहा. हांव एक्चुअली गोंयान कोळसो नाका म्हणून हांव झगडटा कळ्ळें तुका. पूण आयज जो हांगा इश्यू आहा न्हू हो ट्रान्सपोर्टेशन इश्यू आनी हो ट्रान्सपोर्टेशन इश्यू आमच्या लोकांचो इश्यू. कितें लोकांक एक्सिडंट जाले आनी हे पोल्युशन आमी डेली जे ब्रीथ करता सिटींच्यान सोसूंक जायना. आमी 5 दीस हांगा रावले न्हू हेंच्यांनी उदक मारूंक ना हांगासर. आनी जे पोल्युशन आमी ब्रीथ केलें न्हू आमी घरा कडेन आतां वयतकूच मरे बरें ना जातलें. डस्ट पोल्युशन हें सोसूंक जाता रे. कितें हें दिसता मरे दोळ्या फुड्यान सारकें. आनी तरी पूण जर एक्शन घेना जाल्यार मागीर आमी पयलीं कोण हांगा रावता तांकां लज आमी आवाज उठयना जाल्यार कितें आमी जेन्युइन पॉयंटाचेर झगडटा पोल्युशना खातीर कितें. आनी जो ट्रान्सपोर्ट सिटींतल्यान वयता तो नाका म्हणून जेन्ना ऑप्शन आहा फ्लायओव्हराचो तेन्ना तुमी थंयसून कितें व्हरना काय विचारता आमी कितें. आनी आमी जो मेरेन हांगाच्यान ट्रान्सपोर्टेशन ह्या गेटींच्यान बंद जायना तो मेरेन आमी हांगाच बसतले. आमकां तेंच्यांनी आतां एश्युरन्स दिला दोगांय आमदारांनी की आमी फुडें उलयतले आनी कितें आहा तें सोल्युशन काडटा म्हणून. सोल्युशन काडिना तो मेरेन आमी हांगाच आसा. देव बरें करूं. ताजी शंकर तुवें खंय तरी खंत व्यक्त केली की ट्रक ड्रायव्हर 150 सुमार ट्रक ड्रायव्हर भितर आहा तेंचे हाल जाता. कितें हाल जाता आनी मागणी कितें केलें तुमी? अरे हे जे ट्रान्सपोर्टर आहा कोण ट्रान्सपोर्ट करता न्हू कपाल हेंचे म्हाका हांव गोंयच्या सरकारा कडेन मागता हे ट्रान्सपोर्टेशन कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां कोण आहा न्हू हेंची पयलीं 2 कोटीची EMD घेया पयलीं. अरे ते ड्रायव्हर क्लिनर बाबडे रडटात मरे हांगासर. तेंकां म्हाका सांग हेंकां कोणी एड्रेस करपाचें? आमकां ते लागना. कितें आमी प्रोटेस्ट केला पोल्युशना खातीर. आयज जे ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा तेंच्यांनी तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय आसले मरे. तेंकां अशें रडोंक सोडले. जेन्ना तुमकां आमी सांगला की हो प्रोटेस्ट कंटिन्यू जातलो तेन्ना तेंकां तुमी घरा धाडना जाल्यार आनी जेवणा खाणाचो बंदोबस्त करा मरे. तेंकां रडोंक आमचे कडेन धाडटा. आनी सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय. कित्याक सांग ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर जे आहात न्हू जे ट्रकवाले आहात न्हू आख्ख्या गोंयचे आतां मायनिंग सुद्दां स्टार्ट जाला. आख्ख्या गोंयचे जे ट्रकवाले आहा तेंकां रिलीफ मेळपाक जाय. 6-7 म्हयने जे पेमेंट आडोवन दवरतात खबर आहा तेंच्यांनी तुमच्या नांवान ताळये पेटपाचे. ड्रायव्हर आहा गाडी आहा एक्सिडंट जालो जाल्यार तो प्रॉब्लम फॅमिली आहा तेंची. जशे कॉन्ट्रॅक्टराचे पोट आहा न्हू तशेंच ते बाबडे ड्रायव्हर आनी क्लिनराचे पोट आहा. हांगा आमी प्रत्यक्ष पळयलें हांगासर कितें चल्लां तें. कितें वायट गजाल. आमी दाजी बाबाक आनी संकल्पाक रिक्वेस्ट केलें की हो जो इश्यू आहा जाता तितले बेगीन चड बेगीन सॉल्व कर. कित्याक ते भितून थंय शिरकोन आहा ते पळय कितले दीस जाले. मेंटल फ्रस्ट्रेशन जेलीन घातल्या भशेन जालेलें आहा तेंकां. आतां तुमी हांगासले सायटी वयतले काय? ना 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 जो मेरेन प्रॉब्लम सॉल्व जायना तो मेरेन कोणूच वयचो ना. कोण हालचो ना हांगाच्या. बलन गेलो बलन कितें सांग सोदता आतां दोगूय आमदार मेळोन गेले तुमकां कितें सांग सोदता? सांगपाचें जे कितें आहा तें सगळें शंकर पोलजीन सांगलेलें आहा. फुडलें एक आमकां बरें दिसलें एट लास्ट आमच्या आमदारांक कळलें आहा 6 दिसा तरी जावं फुडल्या कळ्ळें आनी ते हांगा येयले. आमकां बरें दिसलें की ते आमच्या कडेन येवन आमचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक रावला. आतां ते कितें म्हणटा आमचो जो प्रॉब्लम आहा न्हू आमचे कितें हे जे डिफिकल्टीज आहा ते CM कडेन व्हरून मांडटा आनी ते कितें आहा ते सोल्युशन घेवन येता. तुमकां दिसना की 6 दीस लागले वेदर ते आमदार MPT कडेन उलोवन सॉल्व करूं? कितें 6 दीस कित्याक लागले अशें दिसता तुमकां? आमदाराक उलोवंक शकनासले हेचे कडेन? पळय म्हाका खबर ना 6 दीस तांकां लागले ते तांकां हो क्वेश्चन तुवें तांकां विचारपाक जाय बाबा 6 दीस कित्याक लागले ते. म्हटल्यार 6 दिसान हांगा पावले हें म्हाका बरें दिसलें म्हणटा की एटलिस्ट ते येयले हांगा प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की ते आतां वचून CM कडेन बसतले आनी आमचे जे कितें प्रॉब्लम आहा पळय आमचें कितें 1 पॉयंट प्रोग्राम आहा की बाबा हांगा जे ट्रान्सपोर्टेशन आहा ते बस नंबर 9 येवपाक जायना. कित्याक ही आमची वास्को सिटी आहा ती पोल्यूट जाता. की दुसरे तांकां ऑप्शन अवेलेबल आहा ते ऑप्शन कित्याक ते यूज करना ते ऑप्शन ते कित्याक युटिलायज करना हेच आमकां पडला की येदो व्हडलो ब्रीज बांदलेलो आहा की 500 कोर्स आसा तो यूज करा ना तुमी.
आमची सिटी बरी सेफ उरता. हांगा सिटीन सगळें आहा न्हू, वेजिटेबल मार्केट आहा, फिश मार्केट आहा, स्कूल्स आहा, हॉस्पिटल्स आहा. हे तुमी कित्याक पोल्यूट करता? होच आमचो क्वेश्चन आहे. आनी ह्या क्वेश्चना खातीर आयज दाजी सालकर आनी आमचो संकल्प आमोणकर हांगा येयल्लो आहा आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक. सुरज, हेच्या पयलीं अशें एजिटेशन जालें, थोड्या टायमा खातीर बंद जालां ट्रान्सपोर्टेशन, पोल्युशन थांबलां, परतें चालू जालां. ह्या फावटी तुमचें एजिटेशन कितके दिसा खातीर फायदेशीर करतले? पळय, कितल्या दिसा खातीर फायदेशीर करतले, कितल्या दिसा खातीर लॉसाक करतले आमकां खबर ना. आमी एजिटेशन केलां खंयचेर. आतां तेंच्यांनी समज हांगा बंद केलें, वेल एंड गूड. परतून चालू केल्यार परतून आमी येतले हांगा. की आमकां नाका की हे ट्रान्सपोर्टेशन वास्को सिटीनसून येयल्ले. आमी आमचें कार्य करता. फुडलें आमकां खबर ना कशें कितें तें. ओके, थँक्यू सर. चक्कास. केस बीन येयले.